आयज जो टॉपीक जो आसा आमचो एक्चुली हो रिगार्डींग म्हापशेच्या शहराच्या बद्दल डेव्हलपमेंटा बद्दल जो सरकार जी जमीन जी दिता रिगार्डींग स्पेसिफिकली कोम्युनिदाद ऑफ लँड कोम्युनिदादची लँड जी आसा न्ही तेज्या बद्दल द कोम्युनिदाद आयज गोंयांत सगळ्या जाग्याचेर आसा आनी जे डिपार्टमेंट कोम्युनिदाद ऑफ म्हापसा कोम्युनिदाद ऑफ ऑल ओवर गोवा जर कोम्युनिदाद जर उरोवंक ना तर कोम्युनिदादचे जे ऑफिसर जे आसा जे डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे जर आसा तांकां गव्हर्मेंटान कितें प्रोविजन केलां आसतलें जर कोम्युनिदादची लँड जर सोंपली तर आमी कोम्युनिदाद जो शब्द जो आसा हो काडून सायडीक दवरचो पडटलो आनी पळय आमी गांवकार जोणकार जे म्हणटात जी जमीन पोर्तुगीज सरकार जेन्ना आसलो तेन्ना आमच्या गोंयांत आनी ती जमीन एक तेन्ना जोणकार गांवकारांनी ती जमीन जी आसा न्हू ही सांबाळून दवरलेली ती कोणा आमचे गोंयचे भुरगे गोंयचे आमचे म्हणजे भुरगे जे आसा गोंयचे फ्युचराक लागून दवरलेले आनी कितें तरी विजन आसलें ते जाणट्यांनी आदी करून दवरलेले हे गोंयकारांकूच करून दिल्लेले आतां आमी ऑल ओवर इंडियेचे आमचे भाव जे आसात सगळे आमी एकाच देशांत रावता भायले लोक गोंयांत येतात आनी आमचे गोंयचे लोक जेन्ना कर्नाटकान वयता किंवा महाराष्ट्रान वयता किंवा इतर राज्यान जेन्ना वयता तेन्ना गोंयकारांक अशें प्रोविजनूच ना पूण गोंयचे जी जमीन जी गोंयची जी आसा ती गोंयकारांक लागून स्पेसिफिकली कांय करून आमकां दवरलेली आहा पूण भायले लोक येता आनी इजिली तांकां जमीन मेळटा पूण आयज जो विशय जो आसा न्ही आमी हॉनरेबल हायकोर्टाक हांव गेल्लो की म्हापशा दत्तवाडी स्मशान भुमी जी आसा जी म्हापसा ग्रामस्थ सभा म्हणून एक कमिटी जी आसा तेंच्यांनी हे आपणाक कायदो मोडून म्हापशेचो आमदार नांवूच घेवन सांगता जोशुआ बाब डिसोजा जो MLA जो आसा MLAचो पावर कसो आसता आनी MLA पावरान येयल्या उपरांत कसो मिसयूज पावराचो करता हे गोंयकारांक कळपाक जाय म्हणून हांव प्रेस एड्रेस करता आमकां हॉनरेबल कोर्टान जेन्ना आमी केस घातली ऑगस्टान तेन्ना 7 म्हयन्यांनी आमी कोर्टान वचोन फॉलोअप करून 7 म्हयन्यांनी काल आमकां आमचे जे मॅटर जे घातलेले ते आमचे डिस्पोज केले आनी ते डिस्पोजान म्हटलेले आसा की जी जमीन सरकारान म्हापसा कोम्युनिदादीन जी जमीन हिंदू ग्रामस्थ सभा दत्तवाडी तेन्ना आमचे जाणटे जे आसले खूब जाण फॉर एग्जाम्पल सुरेश आमोणकर आसलो कलप आसलो आनी खूब जाण हे कमिटीचेर आसले तेंच्यांनी ती फॉलोअप करून ती जमीन जी आसा न्हू दत्तवाडी स्मशान भुमीक ही स्पेशल तेकाच दिल्ली पूण तेतून दिता आसतना एज पर म्हाजे कडेन जे रिकॉर्ड जो आसा जे प्रमाणे डॉक्युमेंट जे आसा हांव केन्ना हातीन डॉक्युमेंट घेवनूच उलयता कित्याक लागून डॉक्युमेंटा शिवाय कोण उलोवंक शकना कोणाचे आरोपू करूं शकना जेन्ना ही जमीन जेन्ना दिता आसतना डेप्युटी कलेक्टरान ताका ऑर्डर पास केल्ली की ही जमीन जी आसा न्ही ही जमीन फक्त कलेक्टरान ऑर्डर पास केली की हेंच्यांनी जेन्ना म्हापसा हिंदू ग्रामस्थ सभा जी आसा न्हू तेंच्यांनी एक लेटर केल्लें आनी ताका कलेक्टर ऑफ नॉर्थ आमचो टू द एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोम्युनिदाद ऑफ म्हापसा ग्रँट ऑफ म्हापसा कोम्युनिदाद लँड एप्लायड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ म्हापसा ग्रामसभा हिंदू सभा फायल नंबर 107 1985 सालान तेन्ना हांकां कितें सांगलेलें कित्याक म्हापशाकारांकूय कळपाक जाय आमचो MLA आयज निवडून येयल्या उपरांत तेजो फ्रांसीस डिसोजा सुद्दां MLA जेन्ना आसलो तेणी पावर कसो यूज केलो कोम्युनिदाद ऑफ म्हापसा कशी सोंपयली आनी आयज विराजमान कसो जालो लोकांचेरूच जालो गोंयकारांसून जालो काय भायल्या लोकांसून जालो हे म्हापशाकारांक कळपाक जाय म्हणून हांव मुद्दम प्रेस एड्रेस करता तेन्ना जे ग्रांट ऑफ म्हापसा कोम्युनिदाद लँड एप्लायड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ म्हापसा ग्रामस्थ हिंदू सभा फायल नंबर 107 1985 with the reference to your letter number 345 dated 17/9/1985 above subject I am to return the file number to gatla the file is not been processed as per the code of Komunidad. Exact area covered by the said crematorium has not been recorded on the report of the page number 26. There is no recommendation from the respective Komunidad for the free grant of land. NOC from chief town planner has not been placed in file. Site plan with full details has not placed in the file. It is not clear as how
it is not clear as to how the Komunidad land is put within the same Hindu Sabha above allotment, since when the land is reserved for the crematorium and since when the crematorium is in use of Sabha, the applicant did not ask for the possession of the land, requested for the change of records of the right. हे सगळे लेटर जेन्ना केल्ले एप्लिकेशन जेन्ना केल्ले जेन्ना एप्लिकेशन जेन्ना केल्ले तेन्ना 1985 तांकां जमीन अलॉट जावपूच ना. मागीर तेंचे जे आमचे सुरेश आमोणकर जे आसले आनी जे रिस्पेक्टेड मनीस म्हापशान जे आसले तेंच्यांनी झगडून ती जमीन ओन्ली फॉर द पर्पज ऑफ क्रिमेटोरियम म्हणजे मोसुंडीकूच लागून ही स्पेशल ती जागो अलॉट केल्लो. आतां जाला कितें भानगड की म्हापशेचो आमदार जोशुआ बाब डिसोजा यांनी आपलो पावर यूज केलो एज अ डेप्युटी स्पीकर आनी हिंदू ग्रामस्थ सभा ही म्हापशेकारांची मोसुंडी जी आसा तेंची कमिटी जी आसा एक कमिटी एक आपले लेटर तयार करता, आपूण रिजोल्युशन पास करता आनी ते रिजोल्युशन सनदाक घालता. आतां कलेक्टर जे आसात आमचे गोंयचे गव्हर्मेंटाचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे गव्हर्मेंट ऑफिसर जे बसलेले आसात तांकां जेन्ना एक सनद घेता आसतना ईच अँड एवरी डॉक्युमेंट हो दिवचो पडटा. तेन्ना आमी जर सर्वसाधारण एक आमचे सादो लोक जर 400-500 स्क्वेअर मिटर जमीन जर घेतली जाल्यार तेजे इन्स्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन, फॉर्म 9, फॉर्म 3 सगळे डॉक्युमेंट लावचे पडटा. पूण हांगा हे फायलीक फक्त लेटर हेड लायल्या आनी जमीन कोमुनिदादीची फक्त तांकां कशी येयल्ली तेंच्यांनी एप्लिकेशन केन्ना केल्लें हेच फक्त लायिल्लें आसा आनी तांकां सनद मेवळी. आनी जी जमीन पब्लीक पर्पजाक जेन्ना गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जेन्ना दिता, कोमुनिदाद जेन्ना दिता ओन्ली फॉर द पर्पज ऑफ क्रेमेटोरियम, तेन्ना ही जमीन कमर्शियल कशी जाली, कमर्शियल करपाक मेळना. कायदो कितें म्हणटा आतां होच कितें आसा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हे ऑफिशियल गॅजेट पणजी 11 ऑक्टोबर 2024 सिरीज नंबर 28 हे गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे गॅजेट हेतून स्पेसिफिकली म्हटलेली आसा, तुमकां कॉपी दिता ती, आनी तेतून म्हटलां कितें की इफ एनी सच लँड ग्रांटेड बाय द कोमुनिदाद फॉर सर्टन पर्पज यूज इज पुट टू एनी यूज अदर दॅन फॉर वीच वॉज ग्रांटेड, सच लँड शाल बी रिवर्टेड बॅक टू द कन्सर्न कोमुनिदाद इन the manner of hereafter specified. The administrator of Komunidad, after the asserting the position thereof, issue a show cause notice to the grantee, allottee or any person found to be possession in such. So administratorकूच तेंच्यांनी अशें केलेलें आसा आनी हेतून बरयल्लें आसा की जी जमीन जे कामाक जी दिल्लेली आसा तेच कामाक यूज जावपाची आसता. म्हणून म्हाका हॉनरेबल हायकोर्टान एक डिसिजन दिलें आनी थंयसून हॉनरेबल हायकोर्टान सुद्दां मॅटर डिस्पोज केली आनी म्हापसा एडमिनिस्ट्रेटराक दिले की ही जमीन जी आसा न्हू ही जमीन रिवर्ट बॅक करपाची म्हणून. आतां प्रश्न पडटा खंयचो सांगता म्हापशेकारांक सांगूंक करता जो MLA म्हापशेकारांक जो आसा म्हापशेचें डिवेलॉपमेंट करपाक, तर आयज म्हापशेचे MLAन आयज डिवेलॉपमेंट हे मोसुंडीन केले. कायदो कितें म्हणटा, कायदो असो आसा जेन्ना मोसुंडी जेन्ना आसता मोसुंडीक एक बफर झोन आसता म्हणजे कंपाउंड आसता आनी हेतूनय तें बी तुमकां हांव एक्सप्लेन करता. जेन्ना जमीन जेन्ना मोसुंडीक लागून जेन्ना बांदली तेन्ना टावन प्लॅनरान हांकां सांगलें की तुमी चारूय सायडीक कंपाउंड वॉल बांदा. तेन्ना ताका आमी मोसुंडीक स्पेसिफाय करपाक जाय ही जागो मोसुंडीक लागून आनी मोसुंडीक कंपाउंड वॉल बांदा म्हूण सांगलें. आनी हेका कंपाउंड वॉल बांदलो पयलीं तुमकां खबर आसतली हांगा गोंयांत जे मोसुंडीन जे आसा न्हू आमचे ल्हान भुरगे जेन्ना एक्सपायर जाल्या उपरांत तांकां 2 वर्सांचे 3 वर्सांचे किंवा 4 किंवा 5 वर्सांचे तांकां आमी ताका आग लायना, ताका आमी अग्नी दिना, तांकां आमी पुरता. कन्नड लोकांचे सुद्दां कोण एक्सपायर जाले जाल्यार तांकां पुरता. पूण ताका सायडीक तो 2900 स्क्वेअर मिटर जागो जो आसलो तो जागो मोसुंडीन ल्हान जाग्यांक भुरग्यांक जेन्ना पुरता तेच जाग्याचेर आयज हो शोरूम बांदलेलो आहा म्हापशेच्या MLA भितर जे आसा डॉक्युमेंट न्हू ते प्रमाणे तुमकां सांगता हांव की हे तेणी आपूण दिल्लेले आसा तितून तो पार्टनर आसा जोशुआ बाब डिसोजा. सो आमचें म्हणणें कितें आसा जर MLA आपूण निवडून दिल्या उपरांत बफर झोन लायन जी आसा कंपाउंड वॉलारसून तेणी 20 ते 22 मिटर सोडून कन्स्ट्रक्शन करपाचें कायद्यान बरयलेलें आसा. पूण TCPन टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान आयज हो कायदो मोडून आयज मोसुंडीन तेणी बांदपाक कशें दिलें
जर मोसुंडीन जर तुमी बांदपाक दिता जाल्यार म्हाका सांगा पळया, आतां मोसुंडीन थोड्यांक दिसा कालूच एक शब्द जाल्लो सांकवाळे तुमकां पुरता म्हूण सांगता. जर मोसुंडीन जर मनशांक जर पुरपाकूच जागो तर आतां म्हाका एक सांगा पळया, जो मोसुंडीक लागून जागो दवरलेलो आसा, तर MLA म्हापशेचो जोशुआ बाब डिसोजा तेणी मोसुंडीन जागो, मोसुंडीच्या जाग्याचेर कन्स्ट्रक्शन कशें केलें हो मोठो प्रश्न पडटा. म्हणून आमकां हॉनरेबल हायकोर्टान जी ऑर्डर जी पास केलेली आहा आनी एडमिनिस्ट्रेटराक सांगलेलें आसा तूं वचोन थंय इन्स्पेक्ट कर. कित्याक रेवन्यू डिपार्टमेंटान जेन्ना हांवें फायल जेन्ना मागली गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अंडर सेक्रेटरी कडेन रेवन्यू नंबर 1, तेजे कडेन फायल एज अ डॉक्युमेंट एक पावलेलो ना आनी ताका कसलें लायसन दिल्लेलें ना. रेवन्यू डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक तेणी थंय पयशे फारीक केल्लेले ना. परत आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमनीदाराक विचारलें, एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमनीदारान ताका सुद्दां लायसन दिल्लेलें ना. कोमनीदाद ऑफ म्हापसा तेणी सुद्दां ताका NOC दिल्लेली ना. पण हेणी पयशे भरले कित्याक आनी कोणी पयशे घेतले. आनी आयज हिंदू ग्रामस्थ सभा जो प्रेजिडेंट अभय गवणकर जो आसा ताका अधिकार कसलो आसा, तेणी पयशे कशे घेतले, तेणी NOC कोणा कडसून घेतली, ताका अधिकार कोणी दिलो पयशे घेवपाक. आनी म्हापशेचो MLA हो आयज डेप्युटी स्पिकराचो जो पोस्ट जो आसा तो पावर तो मिसयूज करता. ताका लागून भारतीय जनता पार्टी सरकारा कडेन हांव एक विनंती करता आनी ताका सांगूंक करता, कित्याक लागून प्रमोद सावंताचो स्टेटमेंट आपूण तो कितें म्हणटा, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचो जे कोण कायदो जर मोडटा तेतून आपूण कायदेशीर ताका आपूण रितसर हे दितलो, रितसर तेजेर कारवाई करतलो म्हणून. आतां म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा, तुमचो MLA जेन्ना कायदो मोडून जेन्ना गव्हर्मेंट ऑफिसरांक प्रेशरायज करून जर मोसुंडीन जर आयज तुमी कन्स्ट्रक्शन जर करता, आतां हायकोर्टान ऑर्डर व्हडली दिल्लेली आहा एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमनीदादीक की 4 म्हयन्याच्या भितर तेणी आपणाक रिपोर्ट दिवपाचो आनी तो जागो रिवर्ट बॅक करपाचो म्हणून दिल्लो आसा. आतां हॉनरेबल हायकोर्टाचो आतां कोण अपमान करतलो आनी कोण आयज ते ग्रांट करतलो आनी हायकोर्टाक कशें रिप्लाय दितले हे आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय. कित्याक लागून जमिनी जर आतां कोमीदादची कांयच जर उरोंक ना तर आमी आमच्या भुरग्यांक जमिनी कोमीदादच्यो दवरून आयज भायले लोक आनी भितरले लोक येवन जर अशें जर खावं लागले जाल्यार आमी कितें दवरतले. म्हणून आयज हांव मुद्दम प्रेस एड्रेस केलो विथ एविडन्स आहा. कित्याक लागून पळय हो प्लॅन म्हापशेचोच उगसून तुमकां दाखयता हांव. हो ही मोसंडीचो जागो तर मातसो म्हापसा आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन हो मोसंडीचो जागो. आनी तुमकां हांव एक प्लॅन दाखयता आनी एक ओरिजिनल प्लॅन तो आतां हो ओरिजिनल प्लॅन 1985चो गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो सर्वे डिपार्टमेंटाचो आनी तो तुमी प्लॅन पळोवंक शकता. 22,300 स्क्वेअर मिटर जागो हो ओरिजिनल प्लॅन हो गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो. आनी हो तुमी प्लॅन पळोवंक शकता, हो प्लॅन पळोवंक शकता तुमी मोसंडीचो आहा तो. आतां हितून डिफरंट कितलो आसा. आतां कोमनीदाद ऑफ म्हापसा एक हांव रिक्वेस्ट करता आनी गोंयकारांक कळपाक जाय की जी जमीन कोमनीदादीन कोमनीदाद जेन्ना कोणाक खंयचे संस्थेक दिता फॉर द पब्लीक पर्पज ती जागो तुका कमर्शियल करपाक मेळना. आनी जे हॉनरेबल हायकोर्टान जे डिसिजन दिल्लेलें आसा हांव रिस्पेक्ट करता हॉनरेबल हायकोर्टाक. आनी MLAन सुद्दां स्वताहून सांगपाक जाय की हो जागो आपूण तेंचे कडल्यान घेतले, आपले कडेन कदाचित चूक जाली किंवा चूक जावंक ना हें तेणी मान्य करपाक जाय. आतां हांव चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हो जागो जो आसा हो जागो हो तेणी तेज्या शब्दा प्रमाणे, कित्याक लागून तो हालींच प्रयागराजाक वचून येयला, उत्तर प्रदेश वचून येयलेलो आहा, देवाच्या तिर्थान ते न्हाल्लेले आहा म्हणून ते आतां आपूण केन्नाच फोटींग उलोवचें ना म्हणून सांगतले हेज्या फुडें. आतां जर फोटींग उलयले जाल्यार हांवें तीर्थ हाडून दवरलेले आसा, म्हाका कोणी हाडून दिल्या 2 बॉटल. जर फोटींग उलयलो जाल्यार हांव तेंचेर व्हरून मारतलो. कित्याक लागून तुमी हिंदू ह्या नात्यान जर मोसंडीचो जागो जर खाता, कित्याक लागून मोसंडी ही सगळ्यांक एकदम स्वच्छ म्हणटा. थंयसर तुका एकदम कसलें थंयसर हें नासता, एकदम शुद्ध म्हणटा. आनी त्या मोसंडीच्या कंपाउंडा भितर जवळ जवळ 100 आंब्याची झाडां लायिल्लीं आसा. खरोखरच कोण आंबे खातले हें आमकां ह्या सरकारान सांगपाक जाय.
म्हणून हांवें हो प्रेस एड्रेस केलेलो आहा. कित्याक हॉनरेबल कोर्टान जे आमकां डिसिजन दिल्लेलें आसा तें हांव मान्य करता आनी म्हापशेच्या आमदारान तें स्विकारूंक जाय आनी तेजेर आपूण तेजे फुडें वचूंक फावना. कित्याक लागून तो जनतेचो सेवक म्हापशेकारांनी ताका निवडून दिलेलो आसा. स्वताचें डेव्हलपमेंट करपाक काय म्हापशेकारांचें डेव्हलपमेंट करपाक हें आमकां सांगपाक जाय. फायली जे RTI मागलेले आसा न्हू हे फायली लिपयतात. आमी एसेंब्लीन गेल्लेले आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान फायल मागलेली नॉट अवेलेबल म्हणून दाखयता. लँड एंड सर्वेन मागली ती एकूच फायल कशी ना. खंय तरी लिपयपाचो प्रयत्न करता अशें म्हणटा हांव. जो प्रश्न घेतला तो सारको आसा पूण म्हाका एक सांग सपोज ही हिंदू स्मशानभूमी आसा तूं रेजिडेंट ऑफ खोर्ली तुमकां ती खोर्लीची शांतीवन स्मशानभूमी लागता आनी ही हिंदू स्मशानभूमी आसा तेंचे जे पदाधिकारी आसा ते फॉर आसा तो जागो दिवपाक फॉर आसा. तूं सडनली इतको एकटोच तेच्या विरुद्ध आवाज उठोवपाक कारण केली. ते सगळ्यांक मान्य आसा जे म्हापशाकार आसा ते सगळे खंय आपले स्मशानभूमी वतात तेंका जे मृतदेह आसा पळय सडनली तूं इतको आजून आवाज करपाक बरो प्रश्न आसा. थँक्यू. तो प्रश्न जो आसा न्हू तुमचो आतां स्मशानभूमी बांदलेली आसा. जे पयशे जे येणावळ जे आसा न्हू म्हापसा कम्युनिटी ऑफ म्हापसा तांकां वर्सांसून तांकां पयशे दिताले ही मेंटेनन्स करपाक. आनी जेन्ना आमचो कोण एक हिंदू भाव मयत जाता ताका लांकडां दिवपी कोण मसुंडीची ही कमिटी नासता. ते लोक तरी कोण मरता न्हू तेंचो फॅमिली किंवा तेंचो कोण तरी पयशे काडटा आनी ताका लांकडाक हें करता. सो हांव जो म्हणटा न्ही हांव म्हापशेकारूच पण जी जमीन कोमनीदादीन ज्या स्पेशल पर्पजाक मसुंडीक लागून दिल्लेली आसा बरयलेली आसा क्रेमेटोरियम पर्पज. जेन्ना मसुंडी कायदो कितें म्हणटा मसुंडीच्या भितर तुका बांदपाकूच मेळना तर म्हापशेकारांनी ताका दिले. अभय गवडकर प्रेजिडेंट ऑफ म्हापसा अख्ख्या म्हापशेकारांचो तो मेंबर न्हू तो सटन तेजे थोडे मेंबर आसा. ते एरियेन हांव खोर्ले रावता ते आमचे खोर्ले प्रभागान कमीत कमी 7,000 ते 8,000 लोक रावता. आमचे कडेन कमिटी आसा आनी असो केन्नाच भेदभाव ना की जो मनीस एक्सपायर जाल्या उपरांत आमी स्वताहून पयशे करून काडटा कोण मेल्या उपरांत. मसुंडी तो आमकां लांकडां केन्ना फुकट केन्नाच दिवंक ना. हांगा जर लांकडां जर फुकट जर मेळटा पूण मेल्या उपरांत तर भाग वेगळो आसलो. पूण ते पयशे घेवन कितें करता. मसुंडी ही संस्था मसुंडीचे देखभाल करपाक जाय पूण तेज्या पासून जे पयशे येणावळ जी आहा आज पासून तेंच्यांनी डिक्लेअर केल्या मसुंडीची स्मशानभूमी जी आसा ग्रामस्थ सभा तेंच्यांनी आज पासून खंय तरी सोशल वर्क म्हणजे कितें मसुंडीसून येणावळ ही नासता. हे आसपा सारकी गोश्ट आहा. प्रश्न केला तूं सारको आसा पूण म्हाका रायट हांव भारत देशांतलो एक नागरीक गोंयचो एक नागरीक सिटीजन जे कितें वायट घडटा जे कितें आसा तें उलोवपाकूच जाय. जर कोण उलयना म्हणटकूच हांव जर उलयता हांव विलन जावंक शकना. हांव म्हाजें म्हणणें इतलेंच आसा की जो संस्थेचो पदाधिकार जो भार जो कोणाक दिल्लो आहा ते कमिटीन मेंबर जे अख्खे म्हापश्यान बाकीचे 20,000 ते 25,000 तरी लोक आसतले न्ही. 20,000 ते 25,000 तेंचेर मेंबर कितले आसतले. एटलिस्ट 20% तरी रजिस्टर आसपाक जाय न्हू. स्वताचे थोडेच मेंबर आसा ते डिसिजन घेता ही मसुंडी आपली म्हणून. तर हो जागो जो सनद जे डॉक्युमेंट जो केल्लो आसा न्हू तुमकां सनदूच डॉक्युमेंट दाखयता पळय. ही सनद जी केलेली आसा न्हू डेप्युटी कलेक्टरानसून ही प्रश्न केला बरो जालो पळय ऑफिस ऑफ द एडिशनल कलेक्टर म्हापसा सनद ही कशी मेळोंक शकता ताका. जो डॉक्युमेंट कोमिदाचो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट जो आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटासून जर तांकां डॉक्युमेंटूच तेंचे कडेन कांय ना. कोमिदाचें नांवार डॉक्युमेंट आसा हो कोमिदाचीन ताका दिलेल्या मसुंडीक लागून जेन्ना हो जागो जर कमर्शियल मसुंडी जर कमर्शियल करूं शकता तर आसपा सारकी गोश्ट आसा न्ही. मसुंडीन केन्ना केला म्हाका फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री ऑफ इंडिया ऑल ओवर वर्ल्डाकूय सुद्दां म्हणू शकता की मसुंडीन कोण तरी कन्स्ट्रक्शन करता फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड. म्हाका सांगपाक वायट दिसता कित्याक लागून हांव वैयक्तीक म्हापशेच्या आमदाराचेर रागार ना. वैयक्तीक कांयच ना देणें घेणें म्हाजें कांयच ना. वैयक्तीक जर पळोवंक गेलें जाल्यार कोणी रागार धरपाचो ना. हांवें जर चुकला जर म्हाका म्हापशेकाराच्या आमदारान सांगलें हो चुकता हांव तेंच्या समोर उबो रावपाक म्हाका गुण्यानी मारात तुमी. हांव स्पश्टपणे सांगता. जर आमी अधिकाराक जर आमच्या झगडो शकना जर भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जर तांकां निवडून दिल्या उपरांत ते कायदे बदलता तर भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हेजे फुडें केन्नाच येवंक फावना. कित्याक लागून ते देवाचें जर नांव घाता देवाच्या नांवान जर तुमी जर निवडून जर येता हांगा हिंदू म्हणून तर हिंदूचेच मसुंडी जर तुमी खाता फाल्यां सकाळीं म्हाका दिसता प्रत्येक घराच्या फ्लॅटाच्या भायर किंवा घराच्या भायर तंदुरी भट्टी हाडून दवरची पडटली आनी मनशांक जवळचो पडटलो. अशी परिस्थिती फाल्यां सकाळीं जावंक फावना. थँक्यू. देव बरें करूं. पूण तमाम
उलयला म्हणून सांग उलयला सगळें पळय तमाम म्हापशेकार जे आसा न्हू ते उलयता म्हणटकूच तांकां भितर प्रॉफीट मार्जीन आसा ते पयशे जे आयज जे घेतात न्ही हे आतां पयशे तांकां मेळ्ळेले आसा खंय तेंच्यांनी आयज एक्सपेंडिचर केल्या खंयचे भुरग्यांक तेणे गरीब लोकांक कोणाक दिल्लेले आसा खंयचे एज्युकेशन ट्रस्टीक पयशे दिल्लेले आसा केन्ना कोणाक तरी दिल्ले लांकडां फुकट तरी दिल्लेली आसा पूण हो ते साधन न्ही मसुंडीचे मसुंडीसून कमाप हें साधन न्ही मसुंडीक म्युन्सिपालिटी सारकी करता गव्हर्मेंट ऑफ गोवा सारके करता आनी कोमनिदाद तांकां वर्सांच पयशे दिता बरयलेले आहा रिकॉर्डार पूण कोमनिदाद मसुंडीन तांकां दिला म्हणून म्हाजें ऑब्जेक्शन आहा मसुंडीच्या भायर जर बांदलेले जाल्यार गोश्ट वेगळी आसली न्हू 22,300 स्क्वेअर मिटर फ्युचर प्लॅन हो गव्हर्मेंट ऑफ गोवान केल्लो येदे व्हडल्या म्हापशा शहराक जर आमदार तो स्वताचो फायदो करून घेता बाकीचे उलयता म्हणून जर म्हणटा जाल्यार म्हाजे भितर स्ट्रेट फॉरवर्ड आहा तांकां प्रश्न विचारा तुमकां कोणी अधिकार दिलो मसुंडीचो जागो कन्वर्ट करपाक तेंचो काय ओन जागो न्हू मसुंडीचो जागो जाल्यार तेंच्यांनी स्पश्टपणे आयज कोमनिदाद ऑफ म्हापसाक जे पयशे आयज मार्केट व्हॅल्यू आहा तितको दिवपाचो आनी मागीर ताका दिवपाक आयज मार्केट व्हॅल्यू थंयसर पळोवंक गेल्यार 1,80,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर रेट चलता ते कोमनिदादीक दिवपाचे कोमनिदादीक पयशे फारीक करपाचे मागीर ओनरशीप घेवपाची म्हापशाच्या आमदाराक दिला म्हणून तुजो हें आसा ना म्हापशेच्या आमदाराक वचून न्हू आनी कोणी जर केल्लो सुद्दां न्हू आमी थंय उबे रावतले आसले म्हापशेच्या आमदाराचे देणे घेणे आमचे वैयक्तीक दुश्मन काय ना तो आमचो फ्रेंड म्हाका वाटेर मेळ्ळो हडकिता तो आतां म्हाका दिवसांत मेळलो तो हडकूंक ना तेजे मनांत पळय पॉलिटिक्सान कशें आसता राजकारणान हे अशें धरूंक फावना वाटेर मेळ्ळे काय ना हडकुपाक जाय हांव BJPच्या मनशाक सगळ्यांक फोन करता उलयता पूण वैयक्तीक कांयच नासता न्ही आमी गोंयकार जे कितें आमी कॉज जे झगडटात न्ही पर्सनल म्हाजें कांयच ना म्हापशेच्या आमदारान केलें म्हणून कांय ना आनी जर कोणी दुसऱ्यान सुद्दां केलें न्ही आमी फुडें आसता आसले तुमी आवाज करून खंय तरी हे परत फाटीं वयतले अशें दिसता पळय आज पासून केन्नाच फाटीं सरोंक ना आयज जे केल्लेले आसा न्ही तर आमचें म्हणणें इतलेंच आसा तो मसुंडीचो जागो खंयसरूच गव्हर्मेंट ऑफ गोवान असो मिसयूज पावर कोणी खंयचेच MLAन करूंक फावना म्हणून म्हाजें इतलें म्हणणें आसा थँक्यू